बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सभे आसूं. तुमच्या आत्म्या सभे आसूं. भाव भयणीनो, आयज इगोज माता बागेवन जाकोबाची परब समोरमता. बाकीवन जाकोबाक इंग्लीश भाशेन सेंट जेम्स आमी म्हणटात. तेच भाशेन ह्या सांतांचे विणवणेन आमचे पासत मागुया हो आमचो भावा जो आमकां देवा जेजू क्रिस्तान फावो केला, आमी हो भावात बरे भाशेन गोवायकी ह्या संवसारान दिवं. ह्याच सांतांचे विणवणेन आनी जेजूची कृपा आमकां सगल्यांक मेळ्ळ्या पुरो म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. आनी हो पवित्र गूड फावो ती पुरी सुमोरंबूंक आमची पातकां वळखून घेवया. सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सुदान सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात पूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मुयमा देवाकून सुर्गी आनी शांती बऱ्या मोनाच्या मनशांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया, सोर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका वाखाणटा, आमी तुजी स्तुती करता, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका मोहिमा दिता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका दिनवाजता. सोम्या एकल्याच सोणीत पुता जेजू क्रिस्ता, सोम्या देवा देवाचे शेली बापाच्या पुता, तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तू संवसाराचे पाप काडटाय आमचे मागणे आयकून घे. तू बापाचे उजव्याक बसलाय आमची काकूत कर. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू सोमी, एकलोच तू बोव व्हरतो. आमेन. प्रार्थुया. आयच्या मिसांत आमी मागुया हे मीस आर्गाचे मीस भेटयता कॅरल रॉड्रिगीस. सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, बागीवन जाकोबाच्या रोगतान
तुझ्या धर्मदुताची प्रथम फळां तुवें संस्कारली. तुजी पवित्र सभा ताच्या भावाताचे उच्चारणेन थीर रावूं आनी ताच्या आश्रया काळ आमकां सांबाळूं म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. भागिवोन पावलोन कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. बाबा भयणानो, असली व्हरती पदवी देवासून येता आनी आमचे तांय उपजना म्हूण दिसून येवचे पासत हे भांडार मातयेचें आयदनांनी आमी व्हरतांव. सगळ्या जिन्सांच्या कोश्टांचो भार आमी सोंसतांव, पूण चेपण पडोनाव आनी गोंडोलांक सांपडटांव पूण निराशी जायनाव. पिडापीड भोगतांव पूण ओसाड पडोनाव. आमकां काला उडयतात पूण आमचो जीव काडूंक पावनात. आमचे कुडीन जेजूचें जिवीत दिश्टी पडचे खातीर जेजूचें मरण आमी सदांच आमचे कुडीन व्हरतांव. जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडीन उगडापी दिश्टी पडचे खातीर आमी जिवीत आसतना जेजू पासत आमकां मरणाचे आदीन करीत आसात. हे भाशेन मरण आमचे सवें आपलें काम करीत आसा, पूण तुमचे सवें जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें सत मारले देखून हांव उलयलो. अशें बरयलोलें आसा त्या प्रमाणें भावार्थाचें मन आसून आमी सत मारतांव देखून आमी उलयता. आनी जाणें सुम्या जेजूक पुनर्जीवन केला तोच आमकांय जेजू बरोबर पुनर्जीवन करतलो आनी आमकां तुमचे बरोबर ताचे सरशीं व्हरतलो म्हूण आमी जाणाव. हें सगळें तुमच्या बऱ्याक. हे परी कृपा वाडोवन वेता तितली देवाचे मोहिमेक अदीक आनी अदीक लोकां मदें दिनवाशी वाडो. सर्वेस्पराचें उतर. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब. रडण्या दुखांनी वोपतात तीं गायोना गावून करतात लवणी. सगळीं म्हणया. रडण्या दुखांनी वोपतात तीं गायोना गावून करतात लवणी. सियोनाच्या गुलामाक सर्वेस्परान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सपनशें दिसलें. तेन्ना कुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एकसारकी सुटलीं गितां. जबाब. रडण्या दुखांनी वोपतात तीं गायोना गावून करतात लवणी. ओन भावार्थी लेगून म्हणोंक लागले, कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्परान तुमचे खातीर केलीं नात. होय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोशान मुरगटलीं. जबाब. रडण्या दुखांनी वोपतात तीं गायोना गावून करतात लवणी. जशें निगेबांत उदकाची लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्या गुलामाक परतून हाड सर्वेस्परा. रडण्या दुखांनी वोपतात तीं गायोना गावून करतात लवणी. जबाब. रडण्या दुखांनी वोपतात तीं गायोना गावून करतात लवणी. वेता वेता दुखां बरी चल्लीं, हातान घेवन वोपपाचें बी. येता येता गितां गावून आयलीं, माथ्यार मारून कोणसाचें बरें. जबाब. रडण्या दुखांनी वोपतात तीं गायोना गावून करतात लवणी. उद्गार. हांवें तुमकां विचून काडल्यान तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात.
सर्विस्पो तुमचे सवे आसूं तुमच्या आत्म्यान सोबे आसूं मथेवा प्रमाणे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या झेबदेवाच्या पुतांची आवय जेजू सरशी आपल्या पुतांक घेवन आयली आनी ताचे कडेन कितें मागूंक आयलोले भाशेन ताच्या पांयां पडली आनी ताणें तिका म्हणलें तुका कितें जाय तिणें म्हणलें ह्या म्हज्या दोगां पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाता आनी दुसऱ्याक दाव्या हाता तुज्या राज्यान बसूंक लाय जेजून परतिपाड केलो कितें मागतात तें तुमीच नकळत हांव पियेतलो त्या पिवण पात्रांतलें तुमच्यान पिवंक जायत ताणीं म्हणलें होय जाता ताणें तांकां सांगलें म्हज्या पिवण पात्रांतलें तुमी खरेंच पियेतल्यात पूण म्हज्या उजव्याक वो दाव्याक बसूंक म्हज्यान तुमकां दिवंक जायना बगोर म्हज्या बापान कोणाक तयार केला तांकांच हें आयकून हेर 10 जाण त्या दोगा भावांचेर तिडले पूण जेजून तांकां आपणा सुरशी आपोवन हाडून सांगलें ओन भावार्थ्या मोदें तांचे अधिकारी तांचेर आपली पदवी जबरदस्तीन चलयतात आनी तांचे वडील आपले सत्तेचो भार तांचेर घालतात म्हूण तुमी जाणत तुमचें मोदें तशें जावचें न्हय तुमचें मोदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो तुमचें मोदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो तुमचो चाकर जावचो तेंच परी मनशाचो पूत हेरांक आपले चाकरेक लावंक न्हय बगोर हेरांची चाकरी करून आनी सोमेस्तांचे सोडवणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला सोम्याचे शुभ वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्ता भाव भयणीनो सुरवाते उगडास केलेले भाशेन आयज बागीवन जाकोबाची परब आमी समरमता इंग्लीश भाशेन सेंट जेम्स आनी खरेपणी आमी पयले वाचपान नदर घालून पळोवया न्हू पयलें वाचप कोरिंकारांक बरयलेलें चिटीन आनी बागीवन पावलो ह्या कोरिंकारांच्या लोकांक म्हणटा आमची कूड एके भाशेन मातयेची केल्ली कूड म्हणल्यार कितें काय ही मातयेची केल्ली कूड सदां तोगोन उरपाक ना इट वील नॉट ऑलवेज रिमेन पूण ह्या मातयेची कुडीन जेजू क्रिस्त कुरपा दिवन ह्या मातयेची कुडीक न्हू कुडींतल्यान बरेंपण देवाचें बरेंपण दिश्टी पडटलें म्हूण दाखोवं येता न्हू आमकां दिसता आमी जें बरेंपण संवसारान करूंक पावता तें आमच्या बळा वरवीं ना आमी बरेंपण कोत्ता तें सोजमून घेवंक जाय हें आमकां तुका आनी म्हाका फावो केला जेजू क्रिस्तान आनी ही कूड कोणाची मोहिमाक एक्चुली गाजोवंक जाय ह्या संवसारान खरेपणी जेजू क्रिस्ताची केन्ना केन्ना आमी चुकतात की आमी आमकांच ताळयो मारतात आमकांच ह्या समाजान फुडें आमी दवरूंक सोदतात न्हू बारीकसाणेन पळोवया बागीवन जाकोबाच्या जिवितान कशे भाशेन जेजूचो पाटलाव करूंक जेन्ना जेजून तांकां आपयलें एकदमूच आपल्या बापायक सोडून ते वेतात आनी ही ताळणी हुंयसान येयली काय आतां ताची आवय जेजू लागीं मागता उजव्या आनी दाव्या वाटेन बसूंक ही ताळणी हुंयची येयली काय सोंपेपणी तुज्याय म्हज्या जिवितान येता ही ताळणी म्हणल्यार आमी संवसारान दाखोवंक सोदतात आमचें जिवीत आनी अशेंच कितें बागीवन जाकोब आनी जुआकूय घडलोलें जेजूय तांकां म्हणटा न्हू तुमकां उजव्या आनी दाव्या वाटेन बसूंक तें म्हजे लागीं घडोवन जाता बापान कोणाक दवरलां तें तांकां फावो जातलें पूण पळोवंक गेल्यार भाव भयणीनो समजून घेयात आमी जेजूच्या राज्यांत ऑलरेडी आसात वी ऑलरेडी बिलोंग टू द किंगडम ऑफ गॉड आनी ह्या देवाच्या राज्यान आसतना तुका आनी म्हाका वावर दिला जेजू क्रिस्तान खरेपणी ह्या संवसारान चाकरी करूंक टू बी ऑफ सर्वीस नॉट टू बिकम एनादर लॉर्ड एनादर धोनी ह्या दिसांनी वाचपांनी आमी आयकता कशे भाशेन इज्रायल न्हू दुसऱ्या देवांचें भजण आनी तांकां दोनी ते करूंक लागलेले
खरो दोनी तुजो आनी म्हजो जावन आसा जेजू ख्रिस्त. आयज ह्याच परबे सोमयार आमकां विचार करूंक गरज आमी आमकांच ह्या संवसारान परगटूंक लागल्यात काय म्हणून. कित्याक जितलें जितलें सक्सेस वयर चडटा आमकां दिसता आमी आमच्या मेहनतीन आमच्या बळा वरवीं करूंक लागल्यात. बागीमोन जेम्साक पळोवयात, जाकोबाक न्हू, जेजून म्हणलें तुमी म्हज्या पात्रांतलें पियेतलेत पिवंक जातलें काय म्हणून. तें म्हणटा होय. आनी हें जेजूचें पात्र म्हणल्यार कोश्ट मरण. पूण तितलेंच न्हय, जेजून पुनर्जीवनपणूय स्थापलोलें. आनी ह्या पुनर्जीवनपणाक पळोवन हें शीस मागीर खंयच्याच पदवे फाटीं धांवूंक ना, पूण जेजू क्रिस्ताक साक्षी दिवंक हो आसलो तांच्या मनान पयलो वयलो जागो. तुज्या आनी म्हज्या मनान तेंच आहा काय जेजू क्रिस्ताक साक्षी दिवंक, वो आमी आमचीच गोवायकी ह्या संवसाराक दिवंक सोदता आमी व्हडले मनीस म्हणून. मागुया ह्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी ह्या बागीवन जाकोबाचे विणवणेन आमी जेजू क्रिस्ताक खरी गोवायकी आमच्या सेवे चाकरेंतल्यान दिवंक, आमच्या कालतेपणा वरवीं दिवंक. ह्याच जाकोबा न्हू मार्तीरपण फावो जालें. मार्तीर दे वर किल्ड न्हू. हेरोड राजान ताचो जीव काडलोलो. जेजू क्रिस्तान तूं आनी हांव जें जिवीत जियेता हें जिवीत जेजू क्रिस्तान तुका आनी म्हाका फावो केलां. जर तो जेंच हांव मानतां की म्हजें जिवीत जेजून म्हाका फावो केलां, हांव जेजू पासत जियेतलो, जेजूच्या मोगा पासत हांव फुडें वावर करतलो. मागुया आमकां सगल्यांक कृपा बरे भाशेन क्रिस्तांवपणाचें जिवीत जें तुका आनी म्हाका मेळ्ळां बरे भाशेन जिवंक गोवायकी वरवीं आनी सेवे चाकरी वरवीं. हीच कृपा आमकां ह्या मिसांत मागुया. C17. म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानत तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नॅके पवित्रतेच्या दावांक सर्वेस्वर मानून घेवन सर्वेस्परा बागीवन जाकोबाचे परबे दिसा तुज्या पुताच्या कोश्ट मरणाच्या सोडबणेच्या स्नानान आमकां नितळ कर. दोन दुतां मोदें ताका तुज्या पुताचे काळशींतलें पयलें पिवंक दिवंक तुजी खुशी जाली. तशेंच आमी तुका मानता तसलें बलिदान भेटूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं. तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी तुजी सर्वेस्पराता इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक गोवळ्या तुजो हिंड तूं कधीच हाडिनाय.
पूण बागीवन धर्मदुतां वरवीं थांबो नासतना तूं राखताय आनी सांबाळटाय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गवळी तांकां नेमल्याय. देखून देवदूतां आनी महादेवदूतां, शिवासणां आनी पदव्यां बरोबर आनी सर्गेच्या सोल दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायता. Numerato solves por Dieu. Sorganizo salmoliantum cea voi bova. Hosanna ut sorgi. Solves por acina vietato supagi. Hosanna ut sorgi. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्रूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवापुरी तुज्या पवित्रात्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश्ट मरण सोसूंक आपकुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुकादीन वासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुकादीन वासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट. Soumia, tuझे मरण आमी समोरंता, आनी तू परत येसो, तुझे पुनर्जीवन पण करता. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतान वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा केपितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या बागीवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिम्याव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारणींक घेतलेल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवाशान अंतरून गेल्यात त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीचोय उगडास कर. आनी तुजे काकलुतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें बागीवन आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, बागीवन जुजे तिचो पती, बागीवन धर्मदुता, बागीवन जाकोब, बागीवन जुजे वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या संतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताची ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सूर पदवेदार बापा, सुरमान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र आसा,
तुझे राज येवं तुझी कुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवाशान अंतरेक तोले आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाळाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली Soron wotsunaka, tuce, carisma vatole, makato soron wotsunaka, tan buklaglia, mocha otmia Jesu, mochi kantu, sorga velia undia, ye Jesu ye, tu kashiam rauta, tuce shivai, koslos makajiuna, ye Jesu ye, tu kashiam rauta, tuce shivai, koslos makajiuna, uri bache, tu vei viragekli, durgolagi, Jesu vitor solo, tu Jesu gor, tu Ciomit crescai, Kinu Jesu, gorim cansan moce, tu Jesu gor, tu Ciomit crescai, Kinu Jesu, gorim cansan moce.
प्रार्थूया. सर्वेस्परा बागिवून दोरदूत जाकोबाचे पुर्बे दिसा आमी तुजी पवित्र देणी संतोशान घेतल्यात. ताचे विणवणेन आमकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आमची माना बागोया, आशीर्वाद घेऊ. सर्वेस्परा देवा, आपली पवित्र सभा दोन दुतांचेर स्थापल्या. बागिवून जाकोबाचे विणवणेन तो तुमकां पवित्र सभेचे फळां बरीत सांदें करूं. आमेन. आनी दोन दुतांची शिकवण आनी देख घेवन आनी तांच्या आसऱ्या काळ सगळ्या मनशां मुखार तुमी स्वताक गोवाय दिवंक पावूं. आमेन. अशें तांचे शिकवणेन तुमचो बावार थीर जाला. ताचे विणवणेन सासणाच्या माय दिसाच्या दायजान तुमी पावूं. आमेन. आनी सोर पदवीदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवूं आनी तुमचे सगळें सदां काळ आसूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. R39. तुझ्या आत्म्याचो हात जेजू घालता. तुका बेगून विस्वासान जेजू दवरता वाट. तुजो आत्मो म्हाका दी. तुजो गोवाय हांव तुज्या